हॅलो एवरीवन, म्हजें नांव क्रिसेल गोयलो. हांव गांवांत भोमुरपेचो. लॉरी ट्रावासोन घडून हाडलेल्या सिंगल नंबर वन ह्या कॉम्पिटिशनांत सोलो कॅटेगरींत हांवें भाग घेतला. म्हज्या कातराचें नांव मोनालिझा आनी ह्या कातराचे लिरिक्स आनी म्युजीक कंपोजिशन ब्रास फन्स हाणें केलां. हो म्हजो व्हिडियो ह्या चॅनलाचेर तुमकां पळोवंक मेळटलो, तर तुमी तो लायक करचो, सबस्क्रायब करचो आनी शेअर करचो. देव बरें करूं.